पंचायतीक सरपंच ना कळ्ळें आनी लेडीज थंय रिजर्व आसा सरपंच ना म्हणून जाल्यार तेजेर आतां सद्या डेप्युटी चार्ज दिला पण तेजेर सगळे सेक्रेटरी उलयता तितून म्हाका मनानसून सुद्दां बरें दिसोंक ना कित्याक हांव कितें क्वेश्चन सांगता तितकें म्हाका आन्सर तशें म्हाका मेळोंक ना हांव सॅटिस्फाय जावंक ना हेजेर तितून म्हाजें खूब मनाक मातशें हें जालें कित्याक 5 मुद्दे आसले तितून जावंक ना ते मागीर दुसरें म्हटल्यार आमचो ट्रान्सपोर्ट चलता मायनिंगेचो तो सद्या पावसानूच तेंच्यांनी चालू केला आनी आतां डेप्युटीन आमकां रिस्पॉन्स दिला की 8 दिसांक टायम दिया आमकां 8 दिसां भितर सगळो प्रोसिजर करता आनी तो जर जावंक ना जाल्यार आमी सगळी फूल बॉडी येतली आनी ट्रान्सपोर्ट बंद करतले म्हणजे एक सोमार बीन म्हटल्यार ट्रान्सपोर्ट बंद जातलो पावस आसा पळय तो आनीक कितें एक्स्ट्रा कितें मुद्दे घेतल्या पंचायतीक म्हणजे तेंचे कशें आसा सद्या मुद्दे आसले खूब आसा मुद्दे म्हणजे एक एकट्यान आमच्या मदून म्हणटलें गटाराचें क्लिनींग तांकां खंय 1.5 लाखूच पेमेंट येता म्हणजे असो टोटल बजेट येता 1.5 लाख कितें गटार वचपाक 7 वॉर्ड आसा 7 वॉर्डान दर गटार व्हडली आसा ती नॉर्मल कितें बाबा इल्लो जागो ना न्हू एका वॉर्डार 7 वॉर्ड आसा 7 वॉर्डान ते तितके 1.5 लाख पॉसिबल ना तो फंड मातसो बरो रेज जावन येवचो म्हणजे 5-6 लाख तरी म्हणजे 7 लाख सुद्दां म्हटल्यार जाता कित्याक वॉर्डार 1 लाख बरो क्लिनींग जातलो तसो आनी वर्सान एकदां करता ते म्हयन्याच्या म्हयन्यान काय करिना ते म्हणजे वर्सान येता तितून बरो बजेट येवचो तितक्यान कॉन्ट्रॅक्टराकूय मातशें मनाक दिसचें कित्याक एकूच कॉन्ट्रॅक्टर येता म्हणून आयकलां हांवें ते आतां समज बजेटूय बरो येता जाल्यार हांवूय घालूंक शकता न्हू कित्याक म्हाकाय करपाची उमेद आसा आनी ते बीन करतना ते मना पासून करतलो हांव कित्याक म्हाका गांवा खातीर करूंक जाय कितें तरी गांवा खातीर करून दाखयतलो तशेंच आमची ती हे दाखयल्ली पळय हेल्थ सेंटराचे ते हांवें उलयल्ले कित्याक आमची ते MGNRS खंयच्या तरी फंडाच्यान फंड आसा गो दिल्लो ताका विचारलें डेप्युटी की 24/7 आमची एम्बुलन्स एक पेगांवा खातीर कित्याक कोण भुरगो आसता पळय एक कामाक वयता फर्स्टाक सेकंडाक नायटीक तेन्ना तेज्या एक जाणट्यांक म्हण कोणाक कितें जालें जाल्यार कशें घेवन पावतले आमकां सेंटर आसा न्हू सेंटर आसल्या कारणान थंय एक एम्बुलन्स जावची 24/7 तितून आमकां गांवा खातीर बरें पडटलें थंय तेंच्यान डेप्युटीन म्हाका सांगलेलें आसा की ते आतां रिनोवेट करपाक तेन्ना मागीर फूल आमकां एम्बुलन्स येतली म्हणून सांगला तेजेर हांव आशा बाळगता